मागीर पावलू देर्बेक आनी उपरांत लिस्त्राक गेलो. थंय तिमोथ नांवाचो एक शीस आसलो. ताची आवय भावार्थ दवरलेली जुदेव बायल, पूण ताचो बापूय ग्रीक. लिस्त्रेंत आनी इकोनियमांत आसली ती आमची भाव भयणी ताचें बरें उलयतालीं. पावलून ताका आपणा बरोबर व्हरूंक येवजिलें. ह्या पासत थंय जियेतल्या जिदेवा पासत ताणें ताची सुनोत केली, कित्याक ताचो बापूय ग्रीक म्हूण सगळीं जाणां आसलीं. नोगरांनी भोंवतना जेरुसाल्याक अपोस्तलांनी आनी जाणट्यांनी थाराव घेतलेले तांची खबर ताणें तांकां दिली आनी ते पाळूंक जाय म्हूण सांगलें. हे भाशेन त्यो पवित्र सभा ओदीक भावार्थान मजबूत जाल्यो आनी दिसान दीस तांचो आंकूय वाडोन गेलो. फ्रिजियेंत आनी गलासियाच्या प्रांतांत भोंवले, पूण देवाचें उतर आजियेच्या प्रांतांत पोरगोट करूंक पवित्र आत्म्यान तांकां आडवारले. मिसियेचे शिमेर ते पावले तेन्ना ती उतरून ते बिथिनियेंत वचूंक करताले, पूण जेजूच्या आत्म्यान तांकां वचूंक दिवंक ना. म्हणटोच मिसियेंतल्यान भोंवून ते त्रोआसाक गेले. आनी एके राती पावलून एक दिश्टावो देखलो. मासिदोनियाचो एक मनीस उबो आसलो आनी ताचे लागीं अशें मागतालो, मासिदोनियेक येवन आमकां आदार दी. हो दिश्टावो देखल्या उपरांत रोखडेंच मासिदोनियेक वचूंक आमी बंदापोस्त केली, कारण तांकां शुभ वर्तमान दिवंक देव आमकां आपयता म्हूण आमकां खात्री जाली. त्रोआसांतावन तारवार बसून आमी नीट सामोत्राशेक गेल्यांव आनी दुसऱ्या दिसा नियापोलीक आनी हांगाथान आमी फिलिपेक पावल्यांव. त्या मासिदोनियाच्या जिल्ल्याचें ते मुखेल शार आसलें आनी रोमकारांचो एक जोमो थंय रावतालो. ह्या शारांत थोडे दीस रावल्या उपरांत सबाता दिसा आमी त्या शाराच्या दारवोंट्या भायर नोदिशी गेल्यांव, कित्याक ती मागणें करची सुवात म्हूण आमी आयकलें. आमी थंय बसल्यांव आनी जमातीक आयिल्ल्या बायलां कडेन उलोवंक लागल्यांव. तांचे मोदें लिद्या नांवाची देवाक बसपी एक बायल आमकां आयकताली. ती तियात्रा नगरांतली आसली आनी थंय जांबळ्या रंगाच्या लुगटांचो धंदो करताली. पावलू सांगतालो तें आयकून सोमियान तिचें काळीज उगडलें. तिका आनी तिच्या कुटुंबाक बातेज दिल्या उपरांत तिणें आमचे लागीं अशें मागलें, हांव खरेपणी सोम्याचेर भावार्थ थेवता म्हूण तुमी मानून घेतलें जाल्यार आमगेर रावंक येयात, आनी आमी येवंकूच जाय म्हूण तिणें नेट केलो. एक दीस आमी मागणें करूंक वेताना आमकां एक गुलाम चेडूं मेळ्ळें. हे चेडवाक पारखूचो गूण आसलो आनी नशीब पारखून आपल्या दोनयांक ताणें खूब दुडू जोडलोलो. पावलूचे आनी आमच्या फाटल्यान येवन तें बोब मारून म्हणूंक लागलें, हे मनीस भोव व्हडत्या देवाचे चाकर, सोडवणीची वाट ते तुमकां पोरगोट कोत्तात. जायते दीस ते अशें करीत आसलें. शेकी पावलू बेजार जालो आनी वळोन त्या आत्म्याक म्हणलें, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव तुका हुकूम घालतां, ताचे वेलो भायर सोर. आनी त्याच वेळार तो भायर सरलो. त्या चेडवा वरवीं आनीक दुडू जमोवचो आपलो बोरवाचो सोंपलो तें पळोवन ताच्या दोनयान पावलूक आनी सिलासाक धरले आनी चौकेर अधिकाराशी ओडून व्हेले आनी तांकां मुनसुबेदारा मुखार उबे करून म्हणलें, हे मनीस जिदेव आनी शारांत ते उचांबडाय कोत्तात आनी आमी रोमकार म्हणटोच आमच्यान मानून घेवंक जायना, न्हय म्हूण पाळूंक जायना तसल्यो रिती सुवयो शिकयतात. उरपोंच पावलीच्या आनी सिलासाच्या आंगार आयली. मुनसुबेदारांनी तांची वस्त्रां पिसून काडलीं आनी तांकां जेरमोण मारूंक लागले.
खूब मार दिल्या उपरांत तांकां बोणकुणीन घाले आनी तांची बरे भाशेन राखण करूंक बोणकुणीच्या राखणदाराक फर्मायलें. हुकुमा प्रमाणे तांणी तांकां बोणकुणीच्या भितरल्या कुडांत दवरले आनी तांचे पांय लांकडा खोड्यांनी घालून घोट केले. सुमार मोदयांनीर पावलो आनी सिलास मागणें करताले आनी गायोना करून देवाक वाखाणटाले ते दुसऱ्या कैद्यांनी आयकले. अवचित एक व्हड धर्म काम जाली आनी बोणकोण बुन्याद सोयत हाल्ली. रोखडीच सगळीं दारां उक्तीं जालीं आनी सगळ्यांच्यो सांखडी पडल्यो. बोणकोणीचो राखणदार जागो जालो आनी बोणकोणीची दारां उक्तीं जाल्लीं पळोवन आनी कैदी पळून गेले म्हूण समजून तोरवार भायर काडून तो आपलो जीव काडूंक सोदतालो. पूण पावलून व्हडल्या ताड्यान म्हणलें, तुका कांयच वायट करी नाका, आमी सगळे हांगाच आसां. राखणदारान दिवे हाडूंक लायले. मागीर तो ताकतीन भितर गेलो आनी सगळोच कडकडून पावलूच्या आनी सिलासाच्या पांयांक पडलो. आनी तांकां भायर हाडून ताणें म्हणलें, साहेबानो, म्हाका तारण मेळूंक हांवें कितें करूंक जाय? तांणी ताका सांगलें, सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर आनी तुका आनी तुज्या कुटुंबाक थारण मेळटलें. तेन्ना ताका आनी ताच्या घरांत आसलेल्या सगळ्यांक सोम्याचें उतर तांणी परगटलें. रातच्या त्याच वेळार तांकां व्हरून ताणें तांची चोवणां धुलीं आनी थंयच्या थंयच ताणें आनी सगळ्या ताच्या कुटुंबान बातिज्म घेतलो. उपरांत ताणें तांकां आपल्या घरा व्हेले आनी जेवण वाडलें आनी देवाचेर भावार्थ दवरूंक आपणाक फावो जालें देखून सगळ्या आपल्या कुटुंबा बरोबर संतोसलो. दुसऱ्या दिसा मुन्सिपीदारांनी हो हुकूम दिवन नायकांक धाडले, त्या मनशांक सोडात. राखणदारान पावलूक सांगलें, तुमकां सोडात म्हूण सांगून मुन्सिपीदारांनी हुकूम धाडला. म्हणटोच आतां भायर सरून तुमी शांतीन वचात. पूण पावलून तांकां म्हणलें, आमी रोमी नागरीक जावनूय तांणी आमकां सोबेमाजार मार दिलो. नीत करिनासतना आमकां बोणकुणींत घाले आनी आतां गुप्ती आमकां सोडूंक सोदतात, अशें जावं नजो. आपुणूच येवन तांणी आमकां भायर काडचे. नायकांनी हे मुन्सिपीदारांक कळयले आनी पावलो आनी सिलास रोमी नागरीक म्हूण तांकां गोमतोच ते भियेले आनी आपूण खाशा येवन तांणी तांकां बोणकुणींतले भायर काडले आनी ते शार सोडून वचात म्हूण मागलें. बोणकुणींतले भायर सरून पावलो आनी सिलास लिदियेच्या घरा गेले. थंय भावा भयणीक ते मेळ्ळे आनी तांकां धीर दिवन तांणी आपली वाट धरली. आन्फिपोलिसांतल्यान आनी अपोलोनियेंतल्यान वाट धरून ते थेसालोनिकेक पावले. हांगा जुदेवांचें एक देवस्थान आसलें. आपले सदांचे सुवाळे प्रमाणे पावलो तांचे जमातीक गेलो आनी 3 साबातां पर्यंत ताणें तांचे लागीं पवित्र पुस्तक धरून भासाभास केली आनी क्रिस्तान सोसूंक जाय आसलें आनी तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जावंक जाय आसलो म्हूण तांकां समजणी दिवन ताणें दाखयलें. तो अशें सांगतालो, हांव तुमकां परगट कोत्तां तो जेजू, होच तो क्रिस्त. तांतल्या थोड्या जाणांनी हें मानून घेतलें आनी पावलूक आनी सिलासाक ती एकटवली. हांचे भायर देवाक बसतल्या ग्रीक लोकांच्या एक व्हडल्या चोम्यान आनी उंच कुळयेच्या जायत्या बायलांनी तशेंच केलें. पूण जुदेव निर्दुकायेन भरले
रस्त्यावेल्या कांय नोश्ट्या मनशांक ताणें एकठांय केले आनी एक चुंबो तयार करून आख्ख्या नोगरांत उचामोडाय शिंपडायली. पावलूक आनी सिलासाक सोदूंक आनी उपरांत तांकां लोकां फुडें उबे करूंक म्हूण ते जॉसनाच्या घरा गेले. पूण ते थंय तांकां मेळूंक ना देखून जॉसनाक आनी थोड्या आमच्या भावांक नोगराच्या मुन्सिपीदाराशी हाडले आनी अशी बोबाट मारली. हे मनीस आख्खो संवसार उंचाबोडायता आनी आतां हांगासर पावल्यात. तांकां जॉसनान आपणागेर बिराट दिला आनी जेजू म्हणलोलो आनीक एक राजा आसा म्हणून सोमराजाचे सगळे कायदे ते मोडटात. ही उतरां आयकून लोक आनी नोगराचे मुन्सिपीदार चावले. पूण जॉसनाची आनी हेरांची जामीणकी घेतल्या उपरांत तांणी तांकां सोडले. काळोख जातूच भावा भयणांनी पावलूक आनी सिलासाक रोखडेच बेरेयाक धाडले. थंय पावतोच ते जुदेवाच्या देवस्थानांत गेले. ह्या गांवचो जुदेव लोक थेसालोनिकेच्या जुदेवां परस अदीक उक्त्या मनाचो आसलो. तांणी संदेश व्हडे उत्सुकतायेन आयकलो आनी तो खरो जाल्यार पळोवंक तीं दर दिसा पवित्र पुस्तक बारकायेन तपासतालीं. तांचे मदल्या जायत्या जाणांनी बावाड दवरलो आनी ग्रीक लोकांतल्या उंच कुळयेच्या बायलांनी आनी पुस्कोट दादल्यांनी तशेंच केलें. बेरयेंतूय पावलू देवाचें उतर परगोडटा म्हूण थेसालोनिकेच्या जुदेवांक गोमतोच लोकांक चाळोवंक आनी उचांबोळ करूंक ते थंय गेले. तेन्ना भाव भयणांनी रोखडोच पावलूक दर्याचे किनारेर धाडून दिलो. पूण सिलास आनी तिमोथ थंय फाटीं रावले. पावलूक वाटेर राखूंक गेल्ले तांणी ताका आतेन पर्यंत पावयलो आनी सिलासान आनी तिमोथान जाता तितल्या बेगीन आपणाशी येवचें म्हूण पावलूचो निरोप घेवन ते परत आयले. पावलू आपूण आतेनांत तांची वाट पळोवन रावलो आनी हें शार फुटल्या मुर्तींनी भरलेलें पळोवन तो सगळोच कांटाळ्ळो. जुदेवां लागीं आनी देवाक भोसतल्ल्यां कडेन तो देवस्थानांत तसोच तिंट्यांनी तो येतो वेतो लोकां कडेन भासाभास करतालो. थोडे एपिकुरी आनी इस्तोईकीत तत्वगिन्यानी ताच्या लागीं उजत करताले. कांय जाण अशें म्हणटाले, हो बोडबोडयो कितें सांगूंक सोदता. दुसरे कोण म्हणटाले, तो पोरक्या देवा विशीं परगोट कोत्ता दिसता. कारण पावलू जेजूचो आनी पुनर्जीवनपणाचो तांकां प्रचार करतालो. तांणी पावलूक धरून अरेपागाचे महासभे फुड्यान व्हेलो आनी ताचे लागीं विचारलें, तूं नवे शिकोवणेचो प्रचार कोत्ताय ती कसली ती आमकां सांगशी. तूं सांगताय तांतल्यो थोड्यो वस्तू आमकां आठव्योच लागतात. म्हणटच आमी ताचो अर्थ कितें तो जाणा जावंक सोदता. सगलीं आतेनकारां आनी शारांत वस्तेक रावपी भायलो लोक नव्या नव्या कल्पनाची खबर सांगून वो आयकून आपलो वेळ सारतालो. पावलू आरियोपागाचे महासभे फुड्यान उबो रावलो आनी असो उलयलो, आतेनकारांनो, सगळेच वाटेन तुमी एकदम धर्मीक मनशां म्हूण हांव पळयतां. तर तुमच्या शारांत भोंवताना आनी तुमच्यो धार्मीक यादगिरी एकामेक पळयताना ओनवळखी देवाक हो बरयलोलो नामलेख आसलेली एक वेदी हांवें देखली. बरें, तर तुमी वळखो नासतना बसतात तोच देव हांव तुमकां परगोट कोत्ता. संवसार आनी ताचे भितर आसा तितलेंय रचला तो देव. स्वर्गाचो आनी पृथ्वीचो दोनी जावन मनशांच्या हातांनी बांदलेल्या मंदिरांनी रावना. न्हय म्हूण कित्याचीच आपणाक गरज आसा म्हूण मनशाची सेवा चाकरी तो घेना. उरफाटी सगल्यांक जिवीत आनी स्वास आनी सगल्यो वस्तू दिता तो तोच. आख्खी पृथ्वी भरूंक एकाच मनशा थावन सगळे मनशाकूळ ताणें उत्पन्न केलें. ह्या भायर एक राष्ट्र कितलो काळ तोगचें तें ताणें थारायलां आनी त्या राष्ट्राच्या देशाक शिमो घाल्यात. ह्या वस्तू वरवीं सासपून जाल्ले पोरी मनशांनी आपणाक सोदून काडूंक देवान अशें केलें. तोरी तो आमचे तावन पयस ना. कित्याक ताचे सोबे आमी जियेतांव, भोंवतांव आनी आसांव. अशेंच तुमचे मदें कांय कव्यांनी सांगून दवरलां. आमी सगळीं खऱ्यापणी ताची भुरगीं. आमी देवाची भुरगीं म्हणटच देव मनशाचे कोलेन आनी इकमोतीन केल्ले भांगाराचे, रुप्याचे आनी फातराचे मुर्ती सारको म्हूण आमी समजूंक फावना. असल्या नेणारपणाच्या काळार देवान लोक्ष घालूंक ना. पूण आतां सगळे कडेन आसलेल्या सगळ्या मनशांनी जिवीत मरण बदलपाचें म्हूण तो परगोट कोत्ता. कित्याक संवसाराची नितीवंतपणान नीत करूंक
ताणें एक दीस थारायला आनी एका मनशाक नितीदार नेमला, आनी ह्या मनशाक मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन करून ताची खात्री ताणें आमकां सगल्यांक दिल्या. मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाची खबर आयकना फुडें थोड्यांनी ताच्यो मस्कऱ्यो केल्यो आनी दुसऱ्यांनी म्हणलें, ह्या विशीं आमी दुसरे फावटी तुजें आयकूंक सोदता. असो पावलू तांचे मदलो कडसरलो. तर कांय जाणांनी ताका एकवटून भावार्थ दवरलो. हांचे मदें आसलो दिओनीज नांवाचो, आरियोपागाचे महासभेचो एक वांगडी, दामारीस नांवाची एक बायल आनी तांचे बरोबर आनीकूय दुसरी. त्या उपरांत अथेनांतलो भायर सरोन पावलू कोरिंथाक गेलो. थंय जल्मान पुंतुसाचो आक्विला नांवाचो एक जुदो ताका मेळ्ळो. तो आपले बायले प्रिसिला बरोबर निकतोच इतालियेंतावन आयल्लो, कित्याक सगल्या जिदेवांनी रोमा शारांतले भायर सरचे म्हूण क्लाउदियोसान हुकूम घाल्लो. पावलू तांकां भेट दिवंक गेलो आनी आपल्या सारको ती धंदो करताली देखून तांच्या सांगाता तो रावलो आनी तांच्या बरोबर वावर करतालो, कित्याक तीं ताचे भाशेन तंबू करपी. दर साबाता देवस्थानांत तो वाड विवाद चलयतालो आनी जिदेवांक तशें ग्रीकांक भावार्थाक जिखूंक घेवंक सोदतालो. सिलास आनी तिमोथ मासिदोनियेंतावन पावले तेन्ना सगलो वेळ देवाचें उतर तो परगटीत आसलो आनी जेजू क्रिस्त म्हूण जिदेवांक गोवाय दितालो. पूण ते ताचेर कळपले आनी ताका निंदेची उतरां उलोवंक लागले तेन्ना आपलीं वस्त्रां फाफडून ताणें म्हणलें, तुमी जर देवातावन कडसरून पडशात ही तुमचीच जबाबदारी. म्हाका जाल्यार हातूंत कसलीच जबाबदारी ना. आतां तावन हांव विदेशांक संदेश दिवंक वेतलो. थंयसरलो भायर सरून तो थिसियोस जिस्तस म्हणलेल्या कोण एकल्यागेर गेलो. हो देवाक बोसतालो आनी ताचें घर देवस्थाना लागीं आसलें. देवस्थानाचे वडिला क्रिस्पान आनी ताच्या आख्ख्या कुटुंबान सोम्याचेर भावार्थ दवरलो. कोरिंथकारांतल्या जायत्या जाणांनी पावलूचें आयकोन भावार्थ दवरलो आनी बातिज्म घेतलो. एके राती सोम्यान पावलूक दर्शनान म्हणलें, भिये नाका, पूण उलय आनी ओगो रावो नाका, कित्याक हांव तुज्या सांगाता आसां. ह्या शारांत म्हजे वाटेन खूब लोक आसा, म्हणटोच तुका वायट करूंक कोण फुडें सरचो ना. असो पावलू कोरिंथान 1.5 वर्स रावलो आनी देवाचें उतर तांचे मदें परगटीत आसलो. पूण गालियोन आकायेचो अधिकारी आसलो तेन्ना सगळे जुदेव एकमतान पावलूचेर कळपले आनी ताका न्याय सभे मुखार उबो केलो. ताणें म्हणलें, हो मनीस लोकांक सुमूर्तीच्या नेमांचेर आड देवाक बोजात म्हूण आपले शिकवणेन ओडटा. पावलू उलोवंक वेतालो, पूण त्या आदींच गालियोनान जुदेवांक म्हणलें, जुदेवानो आयकात, कसल्या खोटेपणाचो वो अपराधांचो प्रश्न जाल्लो जाल्यार तुमचो आरोप हांव फावो ते परी आयकतो आसलो. पूण तोंडटो उतरांचो आनी नांवांचो तुमच्या सुमूर्ती विशीं देखून तुमीच तो सुटावो करात. असल्या वस्तूंची नीत करूंक म्हाका खुशी ना. उपरांत ताणें तांकां न्यायशाळेंतली भायर सरूंक लायले. तांणी सगल्यांनी देवस्थानाच्या वडिलाक सोस्तेन्साक गोट दवरलो आनी न्यायशाळे मुखार ताका बडयलो आनी त्या गडबडाची गालियोनान पर्वा केली ना. बरेचशे दीस कोरिंथांत रावल्या उपरांत भावा भयणीचो निरोप घेवन प्रिसिल्ला आनी आक्विला बरोबर तारवान पावलू सिरियेक गेलो. केंक्रेसाक पावतोच आपणे एक आंगोण केल्ली ती पाळूंक पावलून आपले केंस तासले. एफेजाक पावतोच पावलून तांकां थंय सांडली आनी देवस्थानान वचून जिदेवां कडेन तो भासाभास करूंक लागलो. थंय आनीक थोडे दीस राव म्हूण तांणी ताजे लागीं मागलें. तेन्ना ताणें हें मानून घेवंक ना, पूण तांचो निरोप घेतना म्हणलें, देवाक जाय जाल्यार हांव परतून येतलों. असो तो तारवार बसून एफेसांतलो भायर सरून गेलो. शेजारी पावलो तेन्ना पुबेत सोबेक भेट करतोच तो अंतियोकेक गेलो. हांगा थोडो वेळ रावतोच गलासियेच्या प्रांतांतल्या
आनी फ्रिजेंतल्यान भोवून पावलू सगल्या शिसांक घोटाय दितालो. जॉलमान अलेक्सांद्रेचो आपोलो नांवाचो एक जुदेव एफेसाक पावलो. तो उलोवपान भोव हुशार आसलो आनी पवित्र पुस्तका विशीं बरी जाणवाय आसलोलो. सोम्याचे वाटेची ताका बरी शिकवण मेळ्ळेली आनी तो काळजाचे व्हडे उर्बेन उलयतालो आनी बारकायेन जेजू विशीं शिकवण दितालो. पूण ताका फकत जोवांच्या बातिजमाची खबर आसली. देवस्थानान तो व्हडा काळजीदारपणान शिकोवंक लागलो. प्रिसिल्लान आनी आकिलान ताका आयकलो तेन्ना ताणें ताका आपणाशी व्हेलो आनी सोम्याचे वाटेची ताका ओदीक बारीक समजूण दिली. आकायेक वचूंक आपोलोन खुशी दाखयली तेन्ना भावा भयणींनी ताका उर्बा दिली आनी ताका बरे भाशेन घेयात म्हूण शिसांक बरयलें. तो थंय पावलो तेन्ना देवाच्या देण्यान भावार्थी जाल्ल्यांक ताणें खूब आदार दिलो. सोबे माजार तो जुदेवांकडेन बोळान वाड विवाद चलयतालो आनी जेजू तो क्रिस्त म्हूण तो तांकां पवित्र पुस्तकांतल्यान दाखयतालो. आपोलो कोरिंतांत आसतना पावलू उत्तोरीच्या देसांनी भोवून एफेसाक पावलो. हांगा ताका थोडे शीस मेळ्ळे. ताणें तांचे कडेन विचारलें, तुमी भावार्थ दवरलो तेन्ना पवित्र आत्मो तुमी घेवंक ना? तांणी जबाब दिलो, ना, पवित्र आत्मो आसा म्हूण पर्यान आमी आयकूंक ना. तांणी तांकां विचारलें, तर तुमी कसलो बातिजम घेतलो? तांणी प्रतिपाल केलो, जुवांवाचो. पावलून म्हणलें, आपणा फाटल्यान येवचो आसा ताचेर म्हणजे जेजूचेर पोरजेन भावार्थ दवरूंक जाय म्हूण सांगून जुवांवान जिवीत मोन बदलपाचो बातिजम दिल्लो. ही उतरां तांणी आयकल्या उपरांत सोम्या जेजूच्या नांवान तांकां बातिजम दिलो. पावलून तांचेर हात दवरले तेन्ना तांचेर पवित्र आत्मो देंवलो आनी ते पोरके भासो आनी देवाचो संदेश दिवंक लागले. ते सगळे मेळून सुमार 12 दादले आसले. देवस्थानान भितर सरून 3 म्हयने तो काळजीदारपणान उलयत आसलो आनी देवाच्या राजा विशीं तांचे लागीं वाड विवाद करतालो आनी खात्री दिवंक वावुरतालो. पूण तातूंतली थोडीं आपल्या वाद्याची जावन भावार्थ दवरूंक कबूल नासलीं आनी सोबे माजार हे नवे वाटे विशीं वायट उलोवंक लागलीं. ह्या पासत पावलून तांकां सांडली आनी आपल्या शिसांक तांचे मदले कुशीन काडले आनी तांकां घेवन कोण एकल्या थिरानुसाच्या शाळेन तो दिसपोटी वाड विवाद करतालो. हें अशें 2 वर्सां ताणें केलें आनी ह्या पासत आजियेच्या प्रांतांत जियेतालो तो लोक जावं जुदेव जावं ग्रीक सुम्याचें उतर आयकूंक पावलो. पावल उदेशीं देव इतली भोव विचित्र विजबितां कोत्तालो की तो वापरतालो ते रुमाल आनी ताचे कातीक लागलोलीं वस्त्रां लोकांक पिडेवंताक लायलीं तर तांच्यो पिडा बऱ्यो जाताल्यो आनी मेळे आत्मे भायर सरून वेताले. पूण भूत काडपी कांय वाटसूर जुदेव मेळे आत्मे बसलेल्यांचेर सोम्या जेजूचें नांव घेवंक सोदताले. ते अशें म्हणटाले, पावलू परगोडटा त्या जेजूच्या नांवान तुमकां हुकूम घालता. अशेंच कोत्ताले कोण एका स्किवा नांवाच्या जुदेवांच्या महायाज्ञिकाचे 7 पूत. पूण मेळे आत्म्यान तांकां म्हणलें, जेजूक हांव वळखता, पावलूकूय हांव वळखता, पूण तुमी कोण? आनी मेळो आत्मो बसलोलो तो मनीस तांचेर उपरासलो आनी एका फाटल्यान एकाक ताणें तांकां दोमायले आनी इतले बोळान तांकां बोडयले की ते सारकेच विंगडे जावन आनी बरोच मार खाल्या उपरांत घायाळ जावन ते घरांतले पडून गेले. एफेसान रावतल्या सगळ्या जुदेवांक आनी ग्रीकांक हे घडणेची खबर पावली तेन्ना ती सगळीं भिरांतीन भरली आनी सोम्या जेजूच्या नांवाक व्हड मान मेळ्ळो. भावार्थी जाल्लीं तांतलीं पुष्कळ जाणां फुडें सोडलीं आनी आपूण कसल्यो कसल्यो आचारी चाळी पाळटालीं ते सोबे माजार सांगूंक लागलीं. आनी जादू कोत्तेल्या मदल्या जायत्या जाणांनी आपलीं पुस्तकां पुजावन हाडलीं आनी सगळ्यां उचीर तांकां उजो लायलो. ह्या पुस्तकाचें मोल 50,000 रुपयाचें नाणें जातालें म्हूण अदमास केलो. अशें व्हडा नेटान सोम्याचें उतर ओदीक ओदीक शिंपडटालें आनी घट जातालें. ह्या सगळ्या घडण्या उपरांत आत्म्याच्या प्रेरणान पावलून मासेदोनियेंतल्यान आनी अकायेंतल्यान जेरुसाल्याक वचूंक येवजिलें. ताणें अशें म्हणलें, थंय गेल्या उपरांत हांवें रोमाकूय भेट करूंक जाय. ह्या पासत आपल्या दोगा आदार्यांक तिमोथाक आनी एरास्तुसाक ताणें आपणा फुडें मासिदोनियेक धाडले आनी आपूण थोडो काळ आजियेच्या प्रांतांत रावलो. ह्या काळार सोम्याचे वाटेक लागून बरेच गोडबोळ जाले. देमित्रियस म्हणलोलो एक श्रेष्ठ आर्तिमेस देवीची रुप्याची मुर्ती पेटुलां कोत्तालो आनी हे ताच्या धंद्या वरवीं ताच्या कामदारांक खूब फायदो मेळटालो. सगळ्या आपल्या कामदारांक आनी ताचे असलो धंदो करतले हेरांक ताणें एकठांय केले आनी म्हणलें, इश्टानो, आमची जोड ह्या धंद्या वरवीं येता म्हूण तुमी जाणोत.
जे कितें हो पावलू सांगता ते तुमी पळयलां आनी आयकलां. मनशाच्या हातांनी केल्ले देव देवूच न्हय म्हूण सांगून एफेसांतूच न्हय पूण आख्ख्या आजियेच्या प्रांतांत पावलून जायत्या जाणांचें मन बदल्लां. आमचो धंदोच पडत म्हूण न्हय, पूण श्रेष्ठ आर्तेमीस देवीच्या मंदिराचो दबाजो बुडोवन वचत म्हूण भिरांत आसा. आनी अशें आख्ख्या आजियेच्या प्रांतांत आनी आख्ख्या संवसारांत तिका व्हड मान आसा तो उबोवन वेतलो. हे आयकून ते रागान भरले आनी ओश्यो बोबो मारूंक लागले. श्रेष्ठ वर्ती आमची एफेसकारांची आर्तेमीस. आख्खे शार गळबळ्ळे. शारांत नाटकाचो उक्तो जागो आसलो. थंय सगलो लोक बरोबर लोटोन गेलो आनी पावलूच्या भोंवडे सांगात्यांक, मासेदोनियाकारांक, गायुसाक आनी अरिस्तार्काक तांणी थंय पर्यान बरोबरीत ओडून व्हेले. सगल्या लोकां फुडें वचून पावलू तांकां उलो करूंक सोदतालो, पूण शिसांनी ताका आडायलो. ताणें नाटकाच्या जाग्यार दिश्टी पडचेंच न्हय म्हूण बूद दिवन आजियेच्या प्रांताच्या अधिकारां मदल्या तांच्या थोड्या इश्टांनी पावलूक निरोप धाडलो. इतल्या म्हणसर जमो जाल्ल्यार लोकां मदें गोंदळ अदिकूच वाडटालो. जण एकलो वेगवेगळे भाशेन उयेल मारतालो आनी तांतलीं जायतीं जाणां कित्याक एकटवल्यान तें पुर्यान नकळो आसलीं. कांय जाणां कोण एका अलेक्झांद्राक फुडें सरून उलय म्हूण सुचोवंक लागलीं. तेन्ना जुदेवांनी ताका मुखार लोटलो. आपले हात उबारून ओगी रावात म्हूण तो लोकांक समजावंक सोदतालो, पूण तो जुदेव म्हूण लोकांक गोमतोच चोगली एकाच ताळ्यान 2 वरां सुमार अशी उयेल मारीत रावली. श्रेष्ठ वर्ती आमची एफेसकारांची आर्तेमीस. शेवटी शाराच्या कारकुनान उरपोंजीक समाधान करून अशें म्हणलें, एफेसकारांनो, श्रेष्ठ आर्तेमीसीच्या मंदिराची आनी स्वर्गार जावन पडलेली तिची मुर्तीची राखण एफेसकारांचे शार करता म्हूण संवसारांत कोण नकळो जाय. कोणाच्यानूच हें ना म्हणून नजो. म्हणटूच तुमी शांत रावात आनी उटावळयेन कांयच करी नाकात. ह्या मनशांक तुमी हांगा हाडल्यात, पूण तांणी आमची मंदिरां चोरूंक नात, न्हय म्हूण आमचे देवीचेर आड कांय निंदा ते उलोवंक नात. देमेत्रियुसाचो आनी तांच्या कलाकारांचो कोणाचेर विरुद्ध आरोप आसा जाल्यार न्यायसभा बोरात आनी शाराचे अधिकारी आसात थंय तांणी आरोप दाखोवचे. हाचे भायर तुमकां आनी कितें विचारपाचें आसा जाल्यार कायद्याशीर सोबेन हो प्रश्न तुमच्यान वयर काडूं येता. आयज गोडलां त्या बोंडाची जबाबदारी आमचेर पडूंक शकता, कित्याक हो असलो गडबड करूंक कसलेंच कारण ना. अशें सांगून ताणें जमलेल्या लोकांक परतून धाडलो. उचांबळाय थांबतोच शिसांक एकठांय करून आनी तांकां शिडकावणी दिवन पावलून तांचो निरोप घेतलो आनी मासेदोनियेक वचूंक तो भायर सरलो. थंयसरल्या गांवांनी भोंवडी मारतोच आनी जाय ते सांगून तांकां धीर दितोच तो अकायेक परतलो आनी हांगा 3 म्हयने तो रावलो. थंय तावन सिरियेक तारवान वचूंक तो तयारी करतालो म्हणसर जुदेव आपलो घात घेवंक सोदतात म्हूण ताका गमलें. त्या खातीर ताणें मासेदोनियेंतल्यान
परत वचूंक येवजिलें. ताच्या बरोबर गेल्ले ते बेरेचो सोपातेर पिरूचो पूत तेसालोनिकेचे अरिस्तार्क आनी सेकुंदुस, देब्रेचो गायुस, तिमोथ आनी आजियेच्या प्रांतांतले तिखिकुस आनी त्रोफिम. ते आमचे मुखार गेले आनी त्रोआसान आमकां रावले. फूग नासलेल्या उंड्याचे दीस जातूच फिलिपी तावन तारवार बसून आमी भायर सरल्यांव आनी 5 दिसां उपरांत तांकां त्रोआसान मेळ्ळ्यांव. हांगा आमी एक सातोळें सारलें. सातोळ्याच्या पयल्या दिसा आमी एकचारा जेवणाक एकठावल्यांव. पावलून तांकां एक बोळी केली आनी तो सकाळी वेचो आसलो देखून मोदयानीर पर्यंत ताणें आपलें उलोवप चालू दवरलें. आमी एकठांय जाल्ल्यांव त्या उंचल्या वसरांत जायत्यो पोंट्यो लायलेल्यो. युतीक नांवाचो एक तरणाटो जनेलाचेर बसलोलो. पावलू उलयता उलयता ताका बरीच न्हीद पडली आनी न्हिदेचे बोरमेन तो 3रे माळयेर थान जमनीर पडलो आनी तांकां मेलोलो मेळ्ळो. पावलू सकयल देंवलो आनी ताचेर आड पडून आनी ताका वेंगोवन म्हणलें, भियेनाकात. ताका अजून जीव आसा. उपरांत वयर वचून ताणें उंडो मोडलो आनी खेलो. मागीर तांचे लागीं खूब उलयलो आनी फांत्यार थंयचो भायर सोडून गेलो. जिवो केल्ल्या तरणाट्याक तांणी घरा व्हेलो आनी तांकां जायती खुशालकाय भोगली. आनी आमची फुडली वाट धरून दर्यांतल्यान आमी आसोसाक गेल्यांव. हांगा पावलू आमच्या तारवार चडचो आसलो, कित्याक ताणें आदीं अशें थारायल्लें आनी तो थंय पर्यंत गांवांतल्यान चलून येवचो आसलो. तो आमकां आसोसांत मेळ्ळ्या उपरांत ताका आमी तारवार घेतलो आनी मितिलेनाक वचूंक आमी भायर सरल्यांव. थंय तावन आमचे तारू फुडें गेले आनी किओसा मुखार थांबले. 2ऱ्या दिसा आमी सामोसाक पावन थांबल्यांव आनी 3ऱ्या दिसा मिलेताक पावल्यांव. आजियेच्या प्रांतांत थांबून वगत करिना जावंक एफेस सोडून पावलून फुडें वचूंक थारायलें, कारण 50व्या दिसाचे पोरवेक जाता जाल्यार जेरुसाल्याक पावंक तो ताकीद करतालो. मिलेता थावन पावलून एफेसाच्या पुवीत सभेच्या जाणट्यांक आपोवंक धाडले आनी ते पावले तेन्ना ताणें तांकां अशें म्हणलें, आजियेच्या प्रांतांत हांवें पांय दवरलोलो त्या पयल्या दिसा तावन हांव तुमचे मदें आसलो तितलोय वेळ कसो वागला तें तुमी जाणोत. जुदेवांच्या आडकांक लागून म्हजेर आयिल्ल्या कोश्टा मदें दुखां घडोवन सोगले ल्हानविकायेन हांवें सोम्याची सेवा केल्या. तुमकां कितेंच पोऱ्याक पडटा तें पोरगोट करूंक हांव केन्नाच फाटीं सरोंक ना. हांवें तुमकां निरोप पोरगोट केला आनी सोबे माजार आनी तुमच्या घरांनी हांवें तुमकां शिकोवन दिल्या. देवाशी परतून येयात आनी आमच्या सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवरात म्हूण जुदेवांक आनी ग्रीकांक हांवें उलो मारला. आनी आतां पळयात, आत्मो म्हाका आपलो कैदी करूंक व्हरता म्हूण हांव जेरुसाल्याक वेतां. थंय म्हाका कितें घडटलें तें हांवूच नकळो, पूण म्हाका बोणकोण आनी कोश्ट रावतात म्हूण पवित्र आत्मो दर एका शारान म्हाका कळयत आसा. पूण म्हज्या जिवाक कसलेंच मोल ना म्हूण हांव दोत्तां. देवाचे दोयाळायेच्या शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवची सेवा सोम्या जेजू कडची हांवें घेतल्या ती शार्ती पावोवंक आनी अशें म्हजें जिवीत सोंपोवंक ही एकूच म्हजी आशा. हांवें तुमचे मदें भोवून राज पुरगोटलां खरें, तरी आतां तुमी सगळीं नव्यान म्हजें तोंड पळोवचींच नात म्हूण हांव बरो जाणो. ह्या पासत आयच्या दिसा हांव तुमकां कोचीत सांगतां, हांव जबाबदार न्हय, कित्याक देवाची आख्खी येवजण तुमकां कळीत करूंक हांव फाटीं सरोंक ना. The whole will of God.
keep watch over yourselves. देवाचे पवित्र सभेचो सांबाळ करूंक पवित्र आत्म्यान तुमकां अधिकारी केल्यात, तर तुमच्या विशीं आनी आख्ख्या इणा विशीं तुमी जागृत रावात. ही पवित्र सभा ताणें आपल्याच पुताच्या रोगता वरवीं आपली केल्या. हांव गेल्या उपरांत तुमचे मोदें क्रूर लांडगे रिगतले आनी इंड इबाड करूंक सोदतले म्हूण हांव बरें जाणो. आपणा फाटल्यान शिसांक ओडून व्हरचे पासत खोटी शिकोवण दिवंक तुमचे भितरले मनीस उपजतले. Your God. त्या खातीर जागृत रावात. आनी हांवें दुखां वारोवन 3 वर्सां पर्यंत थांबून आसतना दीस रात तुमच्या मदल्या जोण एकल्याक बूत दिल्या आनी शिडकायला म्हूण उगडास दवरात. Now, आनी आतां देवाच्या हातान तुमकां घालता आनी ताच्या दोळ्याळायेच्या उतराक तुमकां पातयेता. तुमकां बांदून हाडूंक आनी सगळ्या पवित्र केल्ल्या बरोबर तुमकां दायज दिवंक त्या उतराक पदवी आसा. हांवें कोणाच्याच रुप्याची वा भांगाराची वा नेसण्याची आशा दवरूंक ना. you yourselves know that these hands of mine ह्या म्हज्या हातांनी वावर करून म्हज्या आनी म्हज्या बरोबरच्यांच्या गरजांक हांव पावलां म्हूण तुमकां खबर आसा. दुसऱ्यांक कडचें घेवच्या परस दुसऱ्यांक दिवप अदीक व्हड संतोशाचें. ह्या सोम्या जेजूच्या खाशा उतरांचो उगडास धरून खोश करून अस्कोतांक आदार दिवंक जाय म्हूण सगळे भाशेन हांवें तुमकां दाखयलां. हें उलयल्या उपरांत तांचे बरोबर दिमेर रावन पावलून मागणें केलें. ते सगळे दुकानी रोडूंक लागले आनी पावलूक वेंग मारून ताचो उमाव घेतलो. ते आनी केन्नाच ताच्या तोंडार नदर घालूंक पावचे नात म्हूण ताणें सांगिल्ल्यान तांकां भोव व्हड खोंत भोगली. उपरांत तारवार पर्यंत ते ताका पावोवंक गेले. शेकी तांचो निरोप घेवन तांकां सांठोत तारवार बसून आमी नीट गेल्याव आनी कसाक पावल्याव. दुसऱ्या दिसा रोदेसाक पावल्याव आनी थंयतावन पाताराक गेल्याव. फेनिशियेक वेताले ते एक तारू हांगा आमकां मेळ्ळे. ते तारवार चडून आमी फुडें गेल्याव. शिप्रूस दिसती पडटोच हो जुवो आमच्या दाव्याक सांडून आमी शिरयेक गेल्याव आनी तिराच्या बोंदरार उतरल्याव. थंय त्या तारवांतलो माल देंवोवचो आसलो. थंयसर थोडे शीस आमकां गावले आनी तांच्या सांगाता एक सातोळे आमी रावल्याव. जेरुजाल्याक वचो नाका म्हूण आत्म्याच्या प्रेरणान ती परतून पावलूक सांगतालीं. पूण आमचो वगत पावतोच आमी आमची फुडली वाट धरली. आमी शारा भायर पावो पर्यंत दादले आपल्या बायलांक भुरग्यांक घेवन आमकां पावूंक आयले. वेळेर पावतोच दिमेर रावन आमी मागणें केलें. एकामेकाचो निरोप घेतोच आमी तारवार चडल्याव आनी ती आपल्या घरा परतली. तिराथावन दर्यांतलो आमचो प्रवास सोंपतोच आमी तोलेमायसाक उतरल्याव. हांगा आमी भाव भयणीक भेटल्याव. तांचे मोदें एक दीस रावल्याव. दुसऱ्या दिसा आमी भायर सरल्याव आनी शेजाऱ्येक पावल्याव. थंय शुभ वर्तमान परगटणारा फिलिपागेर रावल्याव. तो त्या 7 मदलो एकलो. ताका 4 आंकवार धुवो आसल्यो आनी हांकां देवाचो संदेश दिवपाचो वरगूण आसलो. आमी थंय बरेचशे दीस रावल्या उपरांत आगाबोस नांवाचो जुदेयांतलो एक प्रवादी थंय पावलो. तो आमचेशी आयलो आनी पावलूचो पट्टो काडून ताणें आपलेच हात आनी पांय बांदले. मागीर तो असो उलयलो. पवित्र आत्मो अशें म्हणटा, ह्या पट्ट्याच्या दोनयांक जुदेव जेरुजाल्यांत अशें बांदतले आनी ताका विदेशांच्या आदीन कोत्तले. हें आयकून आमी आनी थंयसरल्या लोकांक जेरुजाल्याक वचो नाका म्हूण पावलू कडेन विनंती करून मागलें. तेन्ना पावलून असो जबाब दिलो. अशें रोडून आनी म्हजें काळीज दुखोवन तुमी कितें कोत्तात? हांव जाल्यार सुम्या जेजूच्या नांवा खातीर जेरुजाल्यांत भोणकुणीन पडूंकूच न्हय पूण मरूंक पर्यंत तयार आसा. आमचें आयकूंक तो बिलकूल कबूल जायना म्हूण पळोवन आमी ताका समजावपाचें सोडलें. आमी म्हणलें, सोम्याची खोशी जावं. थोड्या दिसा उपरांत आमी आमची तयारी करून जेरुजाल्याक गेल्याव. शेजाऱ्याचे थोडे शीस आमचे बरोबर आयले. आमी बिडाराक वेताल्याव त्या मनशागेर तांणी आमकां पावयले. हो एक शिप्रूसकार आसलो.
पयल्या शिसामदलो एकलो. ताचें नांव नासोन. आमी जेरुसाल्याक पावले तेन्ना भावा भयणींनी आमकां खुशालकायेन येवकार दिलो. दुसऱ्या दिसा आमचे बरोबर पावलू जाकोबाक भेट करून गेलो. सगळे जाणटे थंय जमलेले आसले. तांकां नोमान करतोच आपल्या वावरा वरवीं विदेशांमध्ये देवान कितें कितें केलें तें सगोट पावलून तांकां सांगलें. हें आयकून तांणी देवाक वाखाणलो आनी पावलूक म्हणलें, पळय बावा, जुदेवांमध्ये ओजारांनी बोवाड दवरला आनी ती सगळीं समूर्द उर्बेन सांबाळपी आनी राखपी मनशां. विदेशांमध्ये जियेतल्या सगळ्या जुदेवांनी मोइसेसाक सोडून दिवचो म्हणजे आपल्या पुताची सुनोत करची न्हय आनी जुदेवांच्यो चाली रिती पाडच्यो न्हय अशें तूं शिकयताय म्हूण तांणी तुजे विशीं आयकलां. तर आतां कितें करुया? लोक एकठांय जाल्या बगर रावचो ना. त्याक तूं हांगा पावलाय म्हूण तांकां खबर पावतलीच. तर आमी तुका सांगता तशें तूं कर. आमचे मदें आपणा विशीं सुमूर्ती प्रमाणे देवाक भास दिल्ले चोख दादले हांगा आसात. तांकां तुमचे बरोबर व्हर. तांच्या सांगाता तुजी शुद्धी कर आनी तांणी आपले केस तासूंक तूं पयशे फारीक कर. तेन्ना तुजे विशीं तांणी आयकलां ते सारकी फोट म्हूण आनी तूं तुज्या कोरण्यांनी सुमूर्त सांबाळताय म्हूण सगळ्यांक कळोन येतलें. पूण बावार्थ दवरल्या त्या विदेशांनी मुर्ती पुटल्यान भेटयलेलें मांस, रगत आनी गोमटी पिळून मारलेल्यो मनजाती खावच्यो न्हय, सुमूर्तीच्या कायद्या विरुद्ध लग्न करचे न्हय अशें आनी थारायलां ताची खबर दिवन तांकां बरोवन धाडलां. तेन्ना पावलून त्या चौगा दादल्यांक आपणा बरोबर घेतले आनी दुसऱ्या दिसा तांच्या सांगाती शुद्धीची रीत पाळली. उपरांत तो देव मंदिरांत गेलो आनी शुद्धीचे दीस सोंपोवन खंयच्याय दिसाक एक एकल्यान आपणा खातीर योद समोरपूंक जाय म्हूण ताणें सांगलें. ते 7 दीस सोंपतात म्हणल्यार आजियेच्या प्रांतांतल्या जुदेवांनी पावलूक देव मंदिरांत पळयलो. तांणी सगल्यो उरपोंजीक कुबडायली आनी पावलूक धरून बोब मारली. इस्रायेलकारांनो पावात, सगले कडेन आनी सगल्यांक आमचे पोरजेचेर, सुमूर्तीचेर आनी ह्या जाग्याचेर आड शिकयता तो मनीस हो. इतलेंच न्हय, विदेशांक ताणें देव मंदिरांत भितर हाडले आनी हो पवित्र जागो भश्टायलो. तांणी अशें म्हणलें कित्याक एफेसकारांत त्रोफिमाक पावलू बरोबर तांणी शारांत पळयल्लो आनी पावलूनच ताका देव मंदिरांत भितर काडलेलो म्हूण ते समजले. सगळें शार उचांबड जालें आनी सगळे कडचो लोक धांवून आयलो. ताणें पावलूक धरलो आनी ताका बरोबरीत ओडून देव मंदिरा भायर काडलो आनी रोखडीच देव मंदिराची दारां धांपलीं. पावलूक जिवो मारूंक तयार जाताले तेन्ना आख्खें जेरुसालेम उचांबड जालां म्हूण पोलतोणेच्या सरदाराक खबर पावली. कांय सोदपोतींक आनी सैनिकांक घेवन सरदार पोरजेशी धांवून गेलो. सरदाराक आनी सैनिकांक पळोवन पावलूक बडयताले ते थांबले. तेन्ना सरदार पावलूशी आयलो. ताणें ताका धरलो आनी दोड्यां सांकड्यांनी ताका बांदूंक लायलो. मागीर तो कोण आनी कितें केलां काय म्हूण तो विचारूंक लागलो. चोंब्यांतलो लोक बोब मारून वेगवेगळें सांगतालो आनी ह्या गोंदळान ताका सारकीच म्हायती मेळना जावन सरदारान पावलूक कोर्टांत व्हरूंक फरमायलें. पावलू पावंड्याचेर पावलो तेन्ना उरपोंज इतली उचांबड जाली की सैनिकांनी ताका उखलून व्हरचो पडलो. सगळी उरपोंज ताच्या फाटल्यान वेताली आनी अशी बोब मारताली, ताका जिवेशी मारात. पावलूक कोर्टांत भितर काडचे आदीं ताणें सरदाराक म्हणलें, तुजे कोडे म्हज्यान एक उतर उलोवं येता? सरदारान जबाब दिलो, तूं ग्रीक भास जाणूय तर? थोडो काळ आदीं एक बोंड उपजोवन 4000 पुंडांक ओरोण्यांत व्हेल्ले. तो इजिप्तकार न्हय तूं? पावलून जबाब दिलो, हांव एक जुदेव, शिलिशियेंतल्या तार्सूस गांवचो. ह्या फांकी शाराचो हांव नागरीक. ह्या लोकां कडेन उलोवंक म्हाका परवानगी दी म्हूण हांव तुजे कडेन मागतां. सरदारान राजा दितोच पावलू पावंड्याचेर उबो रावलो आनी आपलो हात वारून ताणें लोकांक ओगी रावपाक खुणां केली. सगळीं सारकीं ओगी रावलीं तेन्ना ताणें हेब्रेव भाशेन अशें उलोवंक सुरू केलें, म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या वडिलांनो, म्हजी राखण करूंक तुमचे मुखार हांवें आतां कितें सांगचें आसा तें चीत दिवन आयकात.
तो हेब्रेव भाशेन उलयता तें आयकोन लोक ओदीकूच ओगो रावलो आनी पावलून आपलें उलोवप सुरू केलें. हांव एक जुदेव, चिलिसियेच्या तार्सुसांत हांव जल्मलों, पूण ह्या शारांत हांव ल्हान व्हड जालों. आमच्या पुर्वजांची सुमूळ गामालियेलाच्या पांयाशी हांव बारीकसाणेन शिकलां. जशें तुमी सगळीं आयज उर्बा दाखयतात, तशेंच हांवें सगळे उर्बेन देवाची सेवा केल्या. 9 वाटेच्या पाटलावदारांक हांवें मोरनांक पावसोर दुमालो दिला. दादल्यांक तशें बायलांक सांकळ्यांनी बांदून हांवें बुणकुणीन घाल्यांत. आनी हाचेच विशीं पोरोम यादनीक आनी जाणट्यांचो आख्खो जमो म्हाका गोवाय दिवंक शकतात, कित्याक तांचे कडचीं दमास्कान असलेल्या जिदेव भावांक हांवें पत्रां घेतलीं आनी ह्या मनशांक खास लावचे पासत तांकां दवरूंक आनी सांकळ्यांनी बांदून जेरुजाल्यांत हाडूंक म्हूण हांव दमास्काक वेतालों. प्रवास कोत्ताना आनी दमास्का लागीं पावता पावता दोनपारच्या वेळार स्वर्गांतावन ओचित व्हड उजवाड म्हजे भोंवती पडजोडलो. तेन्ना हांव जमनीर पडलो आनी अशें सांगतो एक ताळो हांवें आयकलो. सावलू, सावलू, कित्याक म्हूण तूं म्हाका दुमाळो दिताय? हांवें विचारलें, सायबा, कोण गा तूं? ताणें म्हाका जबाब दिलो, हांव नाजारेतकार जेजू आनी म्हाकाच तूं पिडापीड दिताय. म्हजे बरोबर आसले तांणी उजवाड पळयलो, पूण म्हजे लागीं उलयता ताचो ताळो ताणें आयकूंक ना. हांवें विचारलें, सोमिया, कितें करूं हांव? सोमियान म्हाका सांगलें, उठ, दमास्कान वच आनी तुवें कितें करूंक जाय तें सगळें कोण थंय तुका सांगतलो. त्या उजवाडाच्या लोकलोकान म्हाका कांय एक दिसती पडना जालें. देखून म्हज्या सांगात्यांनी म्हाका हाताक धरून दमास्काक व्हेलो. थंय अनानियास म्हणलोलो कोण एकलो चुमूर्ती प्रमाणे भोक्तिवंत मनीस जियेतालो आनी ताका त्या शारांतलो सगलो जुदेव लोक मान दितालो. तो म्हाका भेटूंक आयलो. म्हजेशी उबो रावन ताणें म्हणलें, सावलू बावा, नव्यान पळोवंक लाग. थंयच्या थंयच हांव ताका पळोवंक लागलो. उपरांत ताणें म्हाका म्हणलें, आमच्या पुर्वजांच्या देवान तुका आदी फुडेंच निवडून काडला. आपली येवजण कोण ती ओळखूंक, देवाक मानवलेल्याक पळोवंक आनी ताच्या तोंडांतलीं उतरां आयकूंक देवान तुका विंचला. कित्याक तुवें देखलां आनी आयकलां तें सांगून सगल्या मनशां मुखार तूं ताचो साक्षीदार जातलोय. आनी आतां आनी रावचें कित्याक? उठ आनी बातिज्म घे आनी ताचें नांव घेवन तुजीं पातकां धुवन काड. हांव जेरुजाल्याक पावतोच देव मंदिरांत मागणें कोत्ताना पवित्र आत्म्याचो भार म्हजेर आयलो आनी हांवें सोम्याक पळयलो. ताणें म्हाका अशें म्हणलें, जेरुजाल्यांतलो वेगीं भायर सर, कित्याक म्हजे विशीं तूं गोवाय दितलोय ती मानून घेवची नात. हांवें जबाब दिलो, सोम्या, दोर देवस्थानांत भोवून तुजेर भावार्थ दवरतल्यांक हांव बोणकुणींत घालतलों आनी मार फार करतलो म्हूण ती बरी जाणूंत. तुज्या साक्षीदारा इस्तेवाचें रोगोत वारुयलें तेन्ना हांव खूद थंय आसलों. ताचो खून हांवें मानून घेतलो आनी ताका जिवो मारतेल्यांची आंगावळी हांवें राखली. तेन्ना ताणें म्हाका म्हणलें, वच, हांव तुका पयस आसलेल्या विदेशांशी धाडटलो. इतलो वेळ पर्यंत ताणीं ताचें आयकलें. उपरांत व्हडल्या ताळ्यान ताणें अशी उयेल मारली, असल्या मनशाक प्रितुमेवेलो नाच करात. ताका आनी जिवो दवरूंक फावना. लोक बोबो उयेली मारतालो आनी आपलीं आवरणां वयर काडून हालयतालो आनी धूळ वाऱ्यार उबयतालो. तेन्ना सरदारान ताका कोर्टान व्हरूंक फर्मायलें आनी जुदेव लोक अश्यो बोबो उयेली कित्याक मारतात तें जाणा जावचे खातीर ताका सोयतींचो मार घालून ताची चवकशी करूंक हुकूम घालो. ताका दोरांनी बांदतोच थंय उबो आसतो सोदपतीक पावलून म्हणलें, तुमच्या कायद्या प्रमाणे कसलीच जोडटी करिनासतना एका रोमी नागरिकाचेर तुमच्यान जर्मन मारूंक येतात. हें आयकोन सोदपती सरदाराशी गेलो आनी ताका विचारलें, कितें म्हूण करताय तूं? तो मनीस एक रोमी नागरीक. पावलुशी वचून सरदारान म्हणलें,
तूं रोमी नागरीक जाल्यार म्हाका सांग. पावलून जबाब दिलो, होय. सरदारान म्हणलें, खूब दुडू मोडून हें नागरीकपण म्हाका मेळ्ळां. पावलून परतून म्हणलें, म्हाका जाल्यार जल्मानूच तें म्हजें. म्हणटोच विचार करून पावलूची चवकशी करचे आसले ते रोखडे फाटीं सरले आनी सांकल्यांनी आपणें बांदलेलो तो एक रोमी नागरीक म्हूण लोकांक गमल्या उपरांत सरदारूय भियेलो. पावलू महादोर्म सुबे मुखार. दुसऱ्या दिसा जुदेव पावलूचेर कसलो आरोप घालतात तो सारको जाणा जावंक सोदतालो देखून सरदारान पावलूक सोडूंक लायलो आनी मुखेल यादनिकाची आनी आख्खे महादोर्म सुबेची जमात आपयली. उपरांत पावलूक हाडलो आनी तांचे मुखार उबो केलो. पावलून महादोर्म सुबेक तेळून पळोवन म्हणलें, म्हज्या भावानो, आयज पर्यंत देवा मुखार नितोळ अंतस्कनान हांव चल्लां. ह्या वेळार अनन्यास पोरोब यादनिकान आपल्या सेवकांक पावलूच्या तोंडार थपड मारूंक लायलें. God will strike you, you whitewashed wall. You sit there to judge me according to the law, yet you yourself violate the law by commanding that I be struck. Those who were standing near Paul said, You dare to insult God's high priest. Paul replied, Brothers, I did not realize that he was the high priest. For it is written, do not speak evil about the ruler of your people. Then Paul, knowing that some of them were Sadducees and the others Pharisees, called out in the Sanhedrin, My brothers, I am a Pharisee, the son of a Pharisee. I stand on trial because of my hope in the resurrection of the dead. When he had said this, a dispute broke out between the Pharisees and the Sadducees, and the assembly was divided. The Sadducees say that there is no resurrection, and that there are neither angels nor spirits, but the Pharisees acknowledge them all. There was a great uproar, and some of the teachers of the law who were Pharisees stood up and argued vigorously. We find nothing wrong with this man. They said, What if a spirit or an angel has spoken to him? The dispute became so violent that the commander was afraid Paul would be torn to pieces by them. He ordered the troops to go down and take him away from them by force and bring him into the barracks. The following night, the Lord stood near Paul and said, Take courage. As you have testified about me in Jerusalem, so you must also testify in Rome. The next morning, the Jews formed a conspiracy and bound themselves with an oath not to eat or drink until they had killed Paul. More than 40 men were involved in this plot. They went to the chief priests and elders and said, We have taken a solemn oath not to eat anything until we have killed Paul. Now then, you and the Sanhedrin petition the commander to bring him before you on the pretext of wanting more accurate information about his case. We are ready to kill him before he gets here. But when the son of Paul's sister heard of this plot, he went into the barracks and told Paul. Then Paul called one of the centurions and said, Take this young man to the commander. He has something to tell him. So he took him to the commander. The centurion said, Paul, the prisoner, sent for me and asked me to bring this young man to you because he has something to tell you. The commander took the young man by the hand, drew him aside, and asked, What is it you want to tell me? He said, The Jews have agreed to ask you to bring Paul before the Sanhedrin tomorrow, on the pretext of wanting more accurate information about him. Don't give in to them, because more than 40 of them are waiting in ambush for him. They have taken an oath not to eat or drink until they've killed him. They are ready now, waiting for your consent to their request. The commander dismissed the young man and cautioned him, Don't tell anyone that you've reported this to me. Then he called two of his centurions and ordered them,
Get ready a detachment of 200 soldiers, 70 horsemen, and 200 spearmen to go to Caesarea at 9 tonight. Provide mounts for Paul so that he may be taken safely to Governor Felix. He wrote a letter as follows. Claudius Lysias to His Excellency Governor Felix, greetings. This man was seized by the Jews, and they were about to kill him, but I came with my troops and rescued him, for I had learned that he is a Roman citizen. I wanted to know why they were accusing him, so I brought him to their Sanhedrin. I found that the accusation had to do with questions about their law, but there was no charge against him that deserved death or imprisonment. When I was informed of a plot to be carried out against the man, I sent him to you at once. I also ordered his accusers to present to you their case against him. So the soldiers, carrying out their orders, took Paul with them during the night and brought him as far as Antipatris. The next day, they let the cavalry go on with him while they returned to the barracks. When the cavalry arrived in Caesarea, they delivered the letter to the governor and handed Paul over to him. The governor read the letter and asked what province he was from. Learning that he was from Cilicia, he said, I will hear your case when your accusers get here. Then he ordered that Paul be kept under guard in Herod's palace. 5 दिसां उपरांत अनानियास पोरोम यादनीक कांय जाणट्यांक आनी वकिलाक तेर्तुलाक घेवन सेजारियाक गेलो. ते राजपाला मुखार गेले आनी पावलूचेर आड तांणी आपले आरोप मांडले. पावलूक भितर हाडलो आनी तेर्तुलान ताचेर आड ह्या उतरांनी गाराणें सुरू केलें. भोवश्रेश्ठ फेलिक्सा, तुका आनी तुज्या हुशार कारभाराक लागून निरंतर शांती आमी भोगूंक पावल्या आनी आमच्या राष्ट्रा खातीर केल्ल्यो खूब सुदारणो त्यो तुज्याच दूरदर्शीपणाक लागून आमकां फावो जाल्यात. ह्या सोगट्या पासत सदांच आनी सगळे कडेन आमी तुका भोव आभारी आसां. तुजो चड वेळ हांव काडूंक सोदिना आनी देखून म्हजी 2 उतरां उपकार करून आयक म्हूण मागतां. हो मनीस एक नोश्टी पिडा म्हूण आमकां गमून आयला. आख्ख्या संवसारार शिंपडलेल्या सगळ्या जिदेवा मदें तो बोंडाय उबजयता आनी नाजारेताच्या पंगडाचो तो मुखेल फुडारी. देव मंदीर पर्यंत बोश्टावंक ताणें प्रयत्न केले तेन्ना ताका आमी धरलो आनी आमच्या समृद्धी प्रमाणे ताची नीत करूंक सोदताले. लिक्शियस सरदार ह्या तोंट्यांत भितर सरलो आनी बोळान आमच्या हातांतलो ताका काडून घेतलो. ताचेर आरोप घालतात तांणी तुज्या मुखार येवंक जाय म्हूण ताणें हुकूम घालो. तूंच ताचे लागीं विचारशी जाल्यार आमच्या आरोपांत सोत आसा म्हूण तुका गमतलें. जुदेवांनी तेर्तुलाक पालोव दिलो आनी हें सगळें खरें म्हूण सांगलें. पावलून उलो येता म्हूण राजपालान खुणा केली तेन्ना ताणें म्हणलें, खूब वर्सां थावन ह्या राष्ट्राचेर मुन्सुबीदाराचो अधिकार तूं चलयता येयलाय म्हूण हांव जाणो. देखून तुज्या मुखार विस्वासान म्हजो कोटलो मांडटा. 12 दीस जावंक नात. देवाक बोजूंक हांव जेरुजाल्याक गेल्लो आनी देव मंदिरांत वो देवस्थानांनी वो शारांत कोणाचेच कडेन वाड विवाड करतना वो लोकांक खुबडायतना हांव तांकां सांपडोंक ना. हें सगळें तुज्यान रुजू करूं येता. म्हजेर आतां थापतात त्या गुन्यांवाचेर लेगून तुका पुरावे दिवंक ते शेकोनात. पूण एक मात खरें म्हाका सांगचें आसा. शास्त्राचेर विरोधी पक्ष म्हूण ते सांगतात ते वाटेचो पाटलाव करून आमच्या पुर्वजांच्या देवाक हांव भोसतां. सुमूर्तींत आनी प्रवाद्यांच्या पुस्तकांनी बरोवन दवरलेलें आसा तें सगळें हांव सोत मानतां आनी बऱ्या तशेंच वायट मनशांचें पुनर्जिवणपण आसतलें म्हूण तांचे भाशेन हांव देवाचेर बोरवासो दवरतां. ह्या पासत देवा आनी मनशां मुखार सदांच नितळ अंतस्करणान भोवूंक हांव बारी वावुरतां. आतां खूब वर्सांनी म्हजे पोरजेक दानां दिवंक आनी योद्न भेटोवंक हांव आयिल्लो. हेंच हांव करतालो तेन्ना हांव तांकां देव मंदिरान मेळ्ळो. म्हजी शुद्धी हांवें केल्ली. म्हजे भोंवती कोण लोक नासलो आनी कसलोच गडबोळ जावंक नासलो. आजयेच्या प्रांतांतले कांय जुदेव थंय आसले. तांकां म्हजेर कितें आसलें जाल्यार तेच हांगा तुजे मुखार म्हजेर आरोप घालूंक आसचे आसले. हांव महाधोर्म सभे मुखार आसलो तेन्ना म्हजे विशीं कसलो गुन्यांव तांकां मेळ्ळा जाल्यार हांगा आजीर आसात ताणें सांगचें.
तांचे मोदें आसलो तेन्ना बोब मारून हें मात हांवें म्हणलें देखून जाल्यार मेल्लीं मनशां पुनर्जीवन जातलीं म्हूण हांव स्वत मानतां देखून आज तुमी म्हजी नीत करतात. फेलिक्साक हे नवे वाटेची एकदम ओळख आसली. ताणें आयकुचें फुडें व्हेलें आनी म्हणलें, लिक्सियस सरदार हांगा येतोच हांव तुमचो कटलो तपासतलों. पावलूक बोणकुणीक दवरचो पूण इल्ली स्वत्या ताका दिवची आनी ताच्या इश्टांतल्या कोणाकूच ताची सेवा करूंक आडावचो न्हय म्हूण फेलिक्सान शोधपोतीक हुकूम घालो. थोड्या दिसां उपरांत फेलिक्स आपले बायले द्रुसिल्लाच्या सांगाता आयलो. ती एक जुदेव बायल आसली. ताणें पावलूक आपोवंक लायलो आनी जेजू क्रिस्ताच्या भावार्था विशीं पावलू उलयलो तें ताणें आयकलें. पूण प्रमाणीक जिविताची चाल, आपदमावणी आनी येवची आसा ती जोडटी हांचे विशीं पावलू सांगतालो तें आयकून फेलिक्स भियेलो. ताणें म्हणलें, बरें, सद्याक पुरो, तुज्यान वचूं येता. म्हाका बरें दिसता तेन्ना हांव तुका नव्यान आपोवंक धाडटलो. त्याच बरोबर पावलू आपणाक दुडूय दितलो म्हूण तो रावतालो आनी ह्याच खातीर सोबार पावटी तो ताका आपोवंक धाडटालो आनी ताचे लागीं गजाल कोत्तालो. 2 वर्सां सोंपल्या उपरांत फेलिक्साचे सुवातेर पोर्शियस फेस्तस आयलो. जुदेवांक मानूंक सोदतालो देखून ताणें पावलूक बोणकुणींतूच दवरलो. प्रांतांत पावतोच 3 दिसां उपरांत फेस्तस सेजारियाक तावन जेरुजाल्याक चडून गेलो. थंय मुखेल यादनीक आनी जुदेवांचे फुडारी पावलूचेर आड आपली फिर्याद घेवन गेले. पावलूक जेरुजाल्याक धाडून दिवन आपणाक उपकार कोर म्हूण तांणी फेस्तुसा लागीं मागलें. खरें म्हणल्यार घातकेपणी वाटेरूच ते ताचो जीव काडूंक सोदताले. फेस्तुसान असो जाबाब दिलो, पावलूक शेजाऱ्याक कैदी कसो दवरूंक जाय आनी हांवूच थोड्या दिसांनी थंय परतून वेतलो. तुमच्या फुडाऱ्यांक म्हजेशी येवं दी आनी त्या मनशाचो कसलो गुन्यांव आसा जाल्यार तांणी आरोप मांडचो. तांचे मोदें फेस्तुसान आनीक 8 वा 10 दीस सारले आनी उपरांत तो शेजाऱ्याक गेलो. दुसऱ्या दिसा तो न्याय सुबेंत आपल्या सोदरेर बसलो आनी पावलूक भितर हाडूंक लायलो. पावलू पावलो तेन्ना जेरुजाल्याक तान आयिल्ल्या जुदेवांनी ताका वेडो घालो आनी ते ताचेर सोबार गंभीर गुन्यांव थापूंक लागले. पूण ह्या गुन्यांवांचे तांच्यान पुरावे दिवंक जावंक ना. तेन्ना आपली राखण करूंक पावलून म्हणलें, जुदेवांचे सुमूर्तीचेर, देव मंदिराचेर वा सोमराजाचेर कसलीच चूक हांवें करूंक ना. फेस्तस जुदेवांक मानूंक सोदतालो देखून ताणें पावलूक म्हणलें, हांवें ह्या आरोपा विशीं तुजी नीत करूंक जेरुजाल्याक वेची तुका खुशी आसा? पूण पावलून जबाब दिलो, सोमराजाच्या फुड्यांत हांव उबो रावतां, थंय की म्हजी नीत जावंक जाय. जुदेवांक हांवें कसलेंच वायट करूंक ना म्हूण तूं बरो जाणूय. हांव खरो गुन्यांवकार जाल्यार वो मरण फावो तसलो कसलोय अपराध हांवें केला जाल्यार हांव मरूंक फाटीं सरोना. म्हजेर थापतात त्या आरोपांनी सोत ना जाल्यार फकत तांकां मानचे पासत कोणाच्यानूच म्हाका तांचे आदीन करूंक नजो. हांव सोमराजाचो निर्णय मागतां. तेन्ना आपल्या बुदवंताचे मांदोडी लागीं गजाल करतोच फेस्तुसान जबाब दिलो, तुवें सोमराजाचो निर्णय मागलाय तर सोमराजा फुड्यान तूं उबो रावतलोय. थोड्या दिसां उपरांत फेस्तुसाक भेट करूंक अग्रिप्पा राजा आनी बर्निस शेजाऱ्याक आयली. ती हांगा जायते दीस रावली आनी फेस्तुसान पावलूचो प्रश्न राजा फुड्यान घालून अशें म्हणलें, हांगा फेलिक्सान कैदी करून दवरलेलो एक मनीस आसा. हांव जेरुजाल्याक आसलो तेन्ना जुदेवांच्या मुखेल यादनिकांनी आनी जाणट्यांनी ताचेर आरोप घाले आनी ख्यास्तीचें फॉर्मोण मार म्हूण म्हजे लागीं मागलें. गुन्यांवकार आनी आरोपी एकामेकाक मेळ्ळे बगर आनी जाचेर गुन्यांव थापतात ते सिद्ध करूंक गुन्यांवकाराक संदी दिल्या बगर ताका कास्तेचें फॉर्मोण दिवंक रोमकारा मदें सोय ना म्हूण हांवें तांकां सांगलें. म्हणटच ते हांगा म्हजे बोगलेक आयले आनी वेळ इबाडी नासतना दुसऱ्या दिसा न्याय सदरेर बसून हांवें त्या मनशाक भितर हाडूंक लायलो. ताच्या आरोपयांनी ताका वेडो घालो. पूण हांव रावतालों तसले आरोप तांणी ताचेर थापूंक नात. पूण तांच्या धर्मा विशीं आनी जेजू म्हणलेल्या कोणेकल्या मेल्ल्या विशीं ताचे कडेन तांची हुजत जाली. कित्याक हो जेजू जिवो आसा म्हूण पावलू खात्रेन सांगतालो. हो थोंटो कसो सुटावो करचो तो नकळो जावन ह्या विशीं जेरुजाल्याक वचून थंय नीत करून घेवची खुशी आसा काय म्हूण हांवें पावलू कडेन विचारलें.
पूण भोवश्रेष्ठ सोमराजान आपले विशीं चवकशी करून निर्णय दिवचो म्हूण पावलून मागलें. देखून ताका सोमराजाशी धाडीसोर बणकुणीत दवरूंक हांवें फर्मायलें. अग्रिपान फेस्तुसाक म्हणलें, ह्या मनशाक आयकूंक म्हाकाय खोशी आसली. फेस्तुसान जबाब दिलो, तूं ताका फाल्यां आयकतलोय. दुसऱ्या दिसा अग्रिपा आनी बर्निस व्हडा दबाज्यान आयलीं आनी सरदारां आनी नगराच्या मुखेल मनशां बरोबर न्याय सोबेन भितर सरलीं. फेस्तुसान पावलूक भितर हाडूंक लायलो आनी म्हणलें, अग्रिपा राजा आनी सगल्या आमच्या बरोबर आसलेल्यांनो, तुमी हांगा पळयतात त्या मनशा विशीं जेरुसाल्याक तशें हांगासरूय जिदेवाची पर्जा फिर्याद घेवन म्हजेशी आयिल्ली. ताका आनीक जिवो दवरूंक फावो ना म्हूण तांणी वयली मारून मागलें. पूण मरणाचें फर्मोण फावत असलें ताणें केल्लें कांय एक म्हाका मेळूंक ना. पूण भोवश्रेष्ठ सोमराजा मुखार आपली नीत जावची म्हूण ताणें मागलें. देखून हांवें ताका सोमराजाशी धाडून दिवंक येवजिलें. ताचे विशीं सारकें कितें कात आमच्या भोवश्रेष्ठ दोनयांक बरोवचें म्हणल्यार म्हाका कांयच ना. ह्या पासत हांवें ताका तुमच्या मुखार आनी खेरीतपणी अग्रिपा राजा तुज्या फुड्यान हाडला. ताची चवकशी केल्या उपरांत म्हाका कितेंय तरी बरोवंक मेळटलें म्हूण हांव रावतां. एका कैद्याचेर आरोप घालतात ते दाखय नासतना ताका धाडून दिवप हें गिन्यान नासलेल्या मनशाचें काम म्हूण म्हाका दिसता. अग्रिपान पावलूक म्हणलें, तुजी राखण करून तुज्यान आतां उलोवं येता. तेन्ना आपलो हात सोडून पावलू आपणा खातीर उलोवंक लागलो. जुदेव म्हजेर आरोप घालतात तांचेर आड आज तुजे मुखार अग्रिपा राजा म्हजी राखण करूंक म्हाका धाडजोणें म्हूण हांव समजतां. कित्याक जुदेवांच्यो चाली आनी तांचे वाड विवाद तूं एकदम बरो वळखताय. त्या पासत सोंसणीकायेन म्हजें आयकून घे म्हूण हांव तुजे लागीं प्रार्थून मागतां. भुरगेपणांतल्यान म्हजें जिवीत कसलें जालें तें आनी सुरवातेक थावन म्हज्या खाशा लोकां मदें आनी उपरांत जेरुसाल्यांत हांव कसो जियेलो तें सगळे जुदेव बरें जाणून. जायतीं वर्सां पर्यंत तांणी म्हाका वळखलो आनी आमच्या धर्माच्या सगल्या परस अदीक खोर पक्षा प्रमाणे एक फारिजियो कसो हांव जियेलो म्हूण तांच्यान गोवाय दिवंक जाता. देवान आमच्या पुर्वजांक केल्ले बसावणेचेर हांवें बरवसो दवरलो. देखून हांव हांगा जोडटेक उबो आसां. आमची 12 कुळां ही बासावणी शार्ती पावतली म्हूण बरवसो दवरून सगली फिकिरीन दीस रात देवाक भोसतात. भोवश्रेष्ठ राजा ह्या बरवशा पासत जिदेव म्हजेर आरोप घालतात. मेल्ल्यांक देव पुनर्जिवंत कोत्ता हें कशेच भाशेन सोत मानूंक जायना म्हूण कित्याक दिसता तुमकां? नाजारेतकारा जेजूच्या नांवाचेर आड जाता तितलें झुजूंक म्हजो कायदो म्हूण हांव एकदां सोत मानतालों. जेरुसालेम आसतना हेंच हांवें केलें. मुखेल याज्ञिकाचो हुकूम घेवन हांवें जायत्या भक्तांक बणकुणींत घाल्यांत आनी तांचेर मरणाचें फर्मोण मारताले तेन्ना हांवें तांचेर विरुद्ध मत दिलां. तशेंच खूब फावटी सगळ्या देवस्थानांनी गेलां आनी तांकां पिडापीड दिवन जेजूचेर दवरताली तो बावाट सोडूंक हांवें तांकां बोळ केलां. तांचेर म्हजो राग इतलो पेटलोलो की पोरक्या नगरांनी पर्यंत हांव तांच्या पाळांक लागलोलों. असो एक फावट मुखेल याज्ञिकांचो अधिकार आनी रोजा घेवन हांव दामास्काक वेतालों आनी दनपारच्या वेळार हांव म्हजे वाटेन चलतना भोवश्रेष्ठ राजा सुर्या परस लोकलुकीत स्वर्गार्थावन एक उजवाड हांवें पळयलो. म्हजे आनी म्हज्या सांगात्याच्या भोंवतणी तो जिगजिगलो. आमी सगळे जमनीर शेवटले. तेन्ना हांवें एक ताळो आयकलो. तो म्हजे कडेन हेब्रेव भाशेन अशें उलयतालो, सावलू सावलू, कित्याक म्हूण तूं म्हाका पिडापीड दिताय? एका खांट्याचेर खोंट मारून तूंच दुखावताय. हांवें विचारलें, तूं कोण सायबा? सोम्यान जबाब दिलो, हांव जेजू आनी म्हाकाच तूं पिडापीड दिताय. पूण उठ आतां आनी तुज्या पांयांचेर उबो राव. ह्या दर्शनांत तुवें म्हाका पळयलाय आनी फुडेंय दर्शनांनी तूं म्हाका पळयतलोय. तूं म्हजो सेवक आनी साक्षीदार तुका नेमचे खातीर हांव तुका दिश्टी पडलां. तुजेच पुर्जेच्या हातांतलो आनी विदेशांच्या हातांतलो हांव तुका वाटायतलो आनी ह्याच राष्ट्राशी
हांव तुका धाडूंक वेता. काळोखांतली भायर सरून ती उजवाडाक येवची आनी सैतानाच्या राजांतली सुटोन देवाशी परतून येवची म्हूण तांचे दोळे उगडूंक हांव तुका धाडटां. म्हजेर भावार्थ दवरून की ती आपल्या पातकाचें बोगसोणें घेतली आनी भक्तांचें दायज भोगूंक पावतली. म्हणटच अग्रिपा राजा, ह्या सर्गीच्या दर्शनाक पाळो दिनासतना म्हज्यान रावंक जायना जालें. ह्या पासत पयलीं दमास्काच्या लोकांक, उपरांत जेरुजालेमांत रावतल्यांक आनी जुदेयाच्या आख्ख्या प्रांताच्या लोकांक आनी तशेंच विदेशांक हांव हो संदेश परगोटूंक लागलो. तांणी जिवीत मोड बदलचें आनी देवाशी परतून येवचें आनी बदललेल्या जिविताची पुर्ती कामां करचीं म्हूण हांव तांकां उपदेश दितालो. ह्या पासत जुदेवांनी म्हाका देव मंदिरांत दवरलो आनी ते म्हजो जीव काडूंक सोदताले. पूण देवाचो आदार म्हाका फावो जाल्ल्यान आयज पर्यंत ल्हानांक तशें व्हडांक हांव साक्षी दीत आसां. आनी प्रवाद्यांनी आनी खुद मोयदेसान घडटलें म्हूण सांगलां, ताचे भायर हांव कांयच सांगिना. म्हणजे क्रिस्त कोश्ट सोंसचो आसलो आनी मेल्ल्यांतलो सगळ्याहून पयलो पुनर्जीवन जावन आमचे पोरजेक आनी विदेशी राष्ट्रांकूय उजवाड फांकलो म्हूण तो परगोट करचो आसलो. अशी पावलू आपली राखण करतना फेस्तुसान व्हडल्यान म्हणलें, पावलू, तूं पिसो जालाय, चड शिकलाय म्हूण तुजी मोत फिरल्या. पावलून जबाब दिलो, भोव श्रेश्ठ फेस्तुसा, हांव पिसो जावंक ना, पूण सत तें उलयतां. अक्कल आसली उतरां म्हजी, कित्याक राजा ह्यो वस्तू बरो जाणो आनी देखून सगल्या विस्वासान हांव ताचे लागीं उलयतां. हांतलें कितेंच ताका लिपलेलें ना म्हूण म्हाका खात्री आसा, कित्याक हे वस्तू खंयच्याय एका कोनशाक घडोंक नात. अग्रिपा राजा, प्रवाद्यांचेर तूं भावार्थ दवरताय? तूं दवरताय म्हूण हांव जाणो. अग्रिपान पावलोक म्हणलें, थोड्या भितर तूं म्हाका क्रिस्तांव कोत्तलोय म्हूण दिसता तुका? पावलून जबाब दिलो, थोड्या भितर म्हूण वो चोडा भितर म्हूण तुकाच न्हय, तर आयज म्हाका आयकतल्या सगल्यांक देव म्हज्या सारकी करूं. पूण म्हज्यो सांकळी मात कोणाक सोंसूंक पडच्यो न्हय. तेन्ना राजा, राजपाल आनी बर्नेस आनी तांच्या बरोबर बसून आसली ती उठली आनी कुशीन चोरून आपणा मोदें ती अशी उलोवंक लागली, मरण बणकोण फावो जावंक ह्या मनशान कांयच करूंक ना. अग्रिपान फेस्तुसाक म्हणलें, ह्या मनशान सोमराजाक उलो मारूंक नासलो जाल्यार ताका सोडूं येतालो. तारवार बसून आमी इटालियेक वेचे म्हूण थाराव जातूच पावलूक आनी हेरां थोड्या कैद्यांक जुलियसाचे आधीन केले. सोमराजाची पोल्टोन म्हणलेले पोल्टोनीचो हो शोधपोती आसलो. आद्रामित्युमांत तावन आयिल्ल्या तारवार आमी चडल्या आनी वाटेक लागल्या. हें तारू आजियेच्या प्रांताच्या बोंदराक लागचें आसलें. आमच्या बरोबर थेसोलिनिकेचो मासेदोनियेकार अरिस्तार्क आसलो. दुसऱ्या दिसा आमी सिदोनाक पावल्या. जुलियसान पावलूक मोयपास दाखयलो आनी आपल्या इश्टांक मेळूंक वचूंक आनी तांची सेवा चाकरी घेवंक ताणें पावलूक रोजा दिली. थंयचे भायर सरतोच आमचेर विरुद्ध वारो मारलो देखून आमी शिप्रुसाचे आसरो दितोले किनारे वाटेन फुडें गेल्या. ते उपरांत सिलिसिया आनी पांफिलिया ह्या प्रांताच्या किनारे भायल्या दर्यांतल्यान वचून लिसियेच्या प्रांताच्या मिराक आमी पावल्या. थंय एक अलेक्झांद्रियेचें तारू सोदपोतीक गावलें. तें इतालियेक वेतालें. तातूंत आमकां ताणें चडयलें. खूब दीस आमचें तारू भोव सवकास चल्लें आनी अशें निदुसाच्या बोंदरा समकारपुऱ्यान पावूंक आमकां कठीण जालें. वारो आमकां फुडें वचूंक दिनासलो देखून साल्मोना समकार पावतोच आमी क्रेताची आसरो दितो किनारी धरून फुडें चल्ल्या आनी व्हडे आगोडायेन किनारी धरूनच लासियेच्या नोगराशी सुरक्षीत बोंदरा म्हणलेल्या जाग्यार आमी पावल्या. अशें आमचो खूब वेळ इबाडून गेलो आनी तारवार बसून पॉयंट करप ह्या काळार सुरक्षीत न्हय आसलें, कित्याक पातकांचे भोगसणे मेळचे खातीर भेटयल्लो जुदेवाचो उपास पर्यंत बोलांडलोलो. वरोस इतलें फुडें पावलें. ह्या पासत पावलून तांकां अशें सिडकायलें, इश्टानो, हें पॉयंट आतां आमकां चड संकोश्टाचें म्हूण हांव पळयतां. आमच्या सामानाक आनी आमच्या तारवाकूच न्हय पूण आमच्या जिवाक पर्यंत मोठें लुकसाण जातलें. पूण सोदपोतीन पावलेचे शिटकावणे परस कोपिताचेर आनी तारवाचेर अदीक विस्वास दवरलो आनी हिनवाळो सारूंक तें बोंदीर उपकारो नासलें देखून फेनिक्साक हिनवाळो काडूंक जातोलें म्हूण बोरमासो धरून फुडें वचचें म्हूण चड लोकांचें मत जालें. फेनिक्स बोंदीर क्रेताचे दोखीन ओस्तोमतेक आनी उत्तर ओस्तोमतेक फुडो करून आसलें. अशें दोखीनीचें शितळ वारें सुटलें तेन्ना आपली येवजण शार्ती पावतलीच म्हूण समजून नांगोर उखलून ताणें तारू सोडलें आनी तें क्रेताचे किनारे कुशीक वचून लागलें. पूण रोखडें त्या जुंव्यांतल्यान
उत्तर उदेंचचो वारो नांवाचें एक मोठें वादळ सुटलें. तारू वादळाक सांपडलें आनी असल्या वाऱ्याक आमच्यान फुडो करूंक जायना जावन तारू आमी वादळाक सोडून दिलें आनी वाऱ्यान आमकां लोटून व्हेलीं. कावदां म्हणलेल्या एका धाकट्या जुंव्याच्या कुशीक आमी धांवल्या आनी कठीण प्रयत्न करून तारवाचो पोन्योळ घोट दवरूंक आमी पावल्या. तो तांणी तारवाचेर वयर काडलो आनी तारवा भोंवतणी राजू घोट बांदले. लिबिये सामकार रेंवेच्या भाटयांनी तारू रोंबोन शिरकोन उरत म्हूण ते भियेले आनी शिडां देऊन तांणी तारवाक वाऱ्यान लोटोन वचूंक दिलें. तुफान तारवाक इतल्या बोळान लोटून वतालें देखून तांतलें थोडें सामान दोरयांत उडयलें आनी तिसऱ्या दिसा आपल्याच हातांनी तारवाची थोडीं आवतां लेगून दोरयांत उडयलीं. जायते दीस पर्यंत सुर्या आनी नखेत्रां दिश्टी पडनासलीं आनी वारें तेच खोरायेन मारतालें. शेकी जिवी उरपाचो सगलो बोरवांसो आमी सोडलो. जायते दीस पर्यंत तांणी कांयच जेवंक खावंक ना. तेन्ना तांचे मदें उबो रावन पावलून म्हणलें, इश्टानो, तुमी खरेंच म्हजें आयकूंक जाय आसलें आनी क्रेता थावन तारू सोडूंक फावनासलें. अशें हो सगलो संकोश्ट आनी नुकसाण तुमच्यान वाटावंक जातालें. पूण जालें तें जालें. आतां हांव तुमकां सांगतां तें आयकात. काळीज सोडूं नाकात. तुमच्या मदल्या कोणाच्याच जिवाचो इबाड जावचो ना, पूण फकत तारवाचो, ज्या देवाचो हांव भोक्त आनी जाची हांव सेवा कोत्तां. ताच्या दुतान काल राती म्हाका दिश्टी पडून सांगलां, पावलू, भियेनाका. सोमराजा फुड्यान तूं उबो रावंक जाय. तुजे बरोबर पयन करतल्या सगल्यांचो जीव देवान तुजे पासत व्हडे करुणायेन सांबाळला. तो रिश्तानो काळीज घोट दवरात. मला तशें जातलें म्हूण म्हाका देवाचेर भावार्थ आसा. पूण आमी एका जुंव्याचेर पडचे आसा. 14वी राती हेवटेन तेवटेन आमी आद्रियातीक दर्यांत लोटत आसल्या तेन्ना सुमार मध्यानीर एका गांवाक आमी लागीं पावतात म्हूण तारवट्यांक दुबाव पडलो. तांणी खोलायेचो थाव घेतलो आनी सुमार 37 मेत्र मेळ्ळे. इल्ले फुडें वेतूच नव्यान थाव घेवन सुमार 28 मेत्र मेळ्ळे. आमी एके खोडपी किनारेर वचून पडूंक आसा म्हूण भिवन तांणी तारवाचे पाटले वाटेन 4 नांगोर सोडले आनी दीस बेगीन उजवाडूं म्हूण ते आशेताले. जेन्ना तारवटी तारवाचे फुडले वाटेन नांगोर घालतात म्हूण नीप दिवन तारवाचो पोन्योळ देंवन पळोवन वचूंक सोदताले तेन्ना पावलून सोदपोतीक आनी ताच्या सैनिकाक सांगलें, हे मनीस तारवार रावनात जाल्यार तुमी वाटावचेच नात. तेन्ना सैनिकान पोनेलाची दोरां कातरलीं आनी पोन्योळ पळोवंक सोडलो. जेजुत्यार सगल्यांनी कितेंय खावचें म्हूण पावलून अशें प्रार्थन मागलें. चौदा दीस लेगून तुमी जागृत रावल्यात. कांयच खायनासतना तुमी उपास केला. ह्या पासत हांव तुमच्या लागीं मागतां, तुमी कितेंय तरी जेवात, कित्याक तें तुमचे जीव वाचोवंक गरजेचें. कोणाच्याच तकलेचो एक केंस पर्यंत इबाड जावचो ना. हें म्हणून ताणें उंडो घेतलो, सगल्या उजीर देवाक दिनवासलो आनी तो मोडून तो खावंक लागलो. तांकां बोळ मेळ्ळें आनी तेय जेवंक लागले. त्या तारवार सगल्यांक धरून आमी 276 लोक आसले. जाय तितलें जेवल्या उपरांत गोंव दोरयांत उडोवन तें तारू ताणें होळू केलें. दीस उजवाडटूच तो गांव खंयचो तो ताणें वळखूंक ना. पूण वेळ आसलेली दर्याची एक काडी तांकां दिश्टी पडली आनी थंय घडटा जाल्यार तारू तोडीक काडूंक ताणें येवजिलें. त्या खातीर ताणें नांगोर दर्यांत सोडून दिलें. त्याच बरोबर वाऱ्याची दोरां सोडलीं. मागीर मुखायलें शीड वाऱ्याक वयर काडून तारू किनारेच्या वाटेक लायलें. पूण तारू रेवेचे एके बाटयेंत रोंबलें आनी जमनीक लागलें. तारवाचो फुडलो भाग गोठ रोंबोन हालोना जालो, पूण फुट्टो ल्हारांनी बडोवन ताचो फाटलो भाग मोडलो. कैदी पेंवन पळोवन वचीत म्हूण सैनिकांनी तांकां जिवेशी मारूंक येवजिलें. पूण सोदपोती पावलोचो जीव सांबाळूंक सोदतालो देखून ताणें तांकां आडायले. पेवूंक जाता तांणी पयलीं दोरयांत उडकी मारची
आनी तोडीक वेचे म्हूण ताणें हुकूम घालो. पूण उरलेले कोण कोण मोडलेल्या तारवाच्या वेगवेगळ्या कुडक्यांचेर बसून तोडीक वेचे म्हूण ताणें फरमायलें. ह्या परी सगळी सालामती तोडीक पावली. आमी सुरक्षीत सुटल्या उपरांत ह्या जुव्याचें नांव माल्ता म्हूण आमकां गोमून आयलें. त्या गांवच्या लोकांन आमकां खूब मोयपास दाखयलो. पावस पडटालो आनी यूं खातालें देखून तांणी एक आकटें पेटयलें आनी ताच्या भोंवतणी आमकां सगल्यांक सोनिमान केलो. पावलून शिरपुटांची एक बोरी हाडून उज्यान घालतालो तेन्ना गोरमेक लागून तांतलें एक फुरशें भायर सरलें आनी ताच्या हाताक चाबलें. ताच्या हातांतावन तें जिवाणें उमकोळटालें तें पळोवन त्या गांवच्या मनशांनी एकामेकाक म्हणलें, खरेंच हो मनीस एक खुनी. तो दर्यांतलो सुटलो खरो, तरी देवाची न्हीद ताका जिवंक दिना. पूण ताणें तें उज्यान फाफुडलें आनी ताका कांयच वायट जावंक ना. तो सुस्तलो ओवचीत भूंय पडून मरतलो म्हूण ती समजताली. पूण जायतो वेळ रावल्या उपरांत ताका कांयच वायट जायना तें पळोवन ताणें आपलें मत बदल्लें आनी तो एक देव म्हूण ती सांगूंक लागली. थंय लागींच त्या जुव्याच्या अधिकाराची बाटाबिटां आसली. ताचें नांव पुब्लियस. ताणें आमकां सोनिमान केलो आनी 3 दीस पर्यंत इश्टागोतीन आमचो परामोस केलो. पुब्लियासाचो बापूय जोरान फडफडटालो आनी ताका रोगताचीं भायरां जातालीं. पावलून ताका भेट केली आनी मागणें करून ताचेर हात दवरले आनी ताका बरो केलो. त्या उपरांत त्या जुव्याची सगळीं पिडेवतां आयलीं आनी ती बरी जाली. त्या लोकान आमकां जायत्या भासांनी मान दाखयलो आनी तारवान प्रवास करच्या वेळार गरज त्यो वस्तू ताणें आमकां दिल्यो. 3 म्हयन्या उपरांत आमी एका तारवार चडल्यो. हें तारू त्या जुव्यार हिंवाळो सारतालें. तें अलेक्झांद्रियेचें आसलें आनी ताचेर आसली जोवळ्या देवाची खुणां. आमी सिराकुसाक थांबल्यो आनी 3 दीस थंय रावल्यो. उपरांत किनारे भोंवती वचून आमी रेजूमाक पावल्यो. एका दिसा उपरांत दोखिणीचें वारें मारलें आनी 2 दिसांनी आमी पुतियोलिसाक पावल्यो. हांगा आमकां आमची थोडी भाव भयणी मेळ्ळी आनी आपणाच्या सांगाता 7 दीस रावंक आमचे लागीं मागलें. शेकी आमी रोमांक पावल्यो. थंय आमच्या भाव भयणीक आमची खबर मेळ्ळी आनी ती आप्पियुसाचो बाजार आनी 3 खाणावळी हांगा पर्यंत आमकां मेळूंक आयली. तांकां पळोवन पावलून देवाक दिनवासून धीर घेतलो. आमी रोमाक पावतूच एका खासगी घरांत रावंक पावलूक रोजा मेळ्ळी आनी ताका राखूंक एक सैनीक दवरलो. 3 दिसां उपरांत तांणी जुदेवांच्या फुडाऱ्यांक आपयले. ते एकठांय जातूच तांणी तांकां म्हणलें, भावांनो, आमच्या लोकांचेर आनी आमच्या पुर्वजांच्या चाली रितीचेर आड हांवें कांयच करूंक ना. तरी जेरुसलेमांत म्हाका कैदी केलो आनी रोमकारांच्या हातांत घालो. तांणी म्हजी चवकशी करतूच म्हजेर मोरनाचें फर्मोण मारूंक म्हजे सवें तांकां कांयच मेळूंक ना देखून ते म्हाका सोडूंक सोदताले. पूण जुदेवांनी अजून विरोध केलो देखून जरी म्हजे पुर्जेचेर आड म्हजें कसलेंच गाराणें नासलें तरी हांवें म्हजी जोडटी करूंक सोमराजाक उलो मारचो पडलो. आनी ह्या पासत तुमकां पळोवंक आनी तुमचे कडेन इल्लीशी गजाल म्हाका करूंक दियात म्हूण हांवें मागलें. कित्याक इस्रायेलाच्या बोरवंशाक लागून ह्या सांखळ्यांनी हांव बांदलोलो आसा. तांणी ताका जबाब दिलो, जुदेयाकतान तुजे विशीं आमकां कसलींच पत्रां येवंक नात आनी आमच्या भाव भयणी मदल्या कोणेच थंयतान हांगा येवन तुजे विशीं कसलोच वायट निरोप हाडूंक ना वो कसलीच वायट गजाल आमकां सांगूंक ना. तरी पूण तुजे मनांत आसा तितलें आमकां सांग. तें तुजे कडचें आमी आयकूंक आशेतांव. कित्याक ह्या पक्षाचेर वेता थंय विरोध आसा हें आमी जाणो. तेन्ना तांणी एक दीस थारायलो आनी पावलो रावतालो त्या घरांत जायतीं जाणां ताका मेळूंक आयलीं. तांचे कडेन उलोवन ताणें देवाच्या राजाक साक्षी दिली आनी मोइजेसाच्या सुमूर्तींत आनी प्रवाद्यांच्या पुस्तकांचेर जें जेजू विशीं बरयिल्लें आसा ताची तो सकाळीं तावन सांजे पर्यंत तांकां खात्री दिवंक प्रयत्न करीत रावलो.
तो सांगतालो तें थोड्यांनी मानून घेतले, पूण हेरांनी तें मानून घेवंक ना. तांचे मदें एक मत जावंक ना. देखून तीं भायर सरतना पावलून तांकां हें निमाणें उतर सांगलें. इजायास प्रवाद्या वरवीं पवित्र आत्म्यान तुमच्या पुर्वजांक सांगल्यान ती उतरां खरेंच सारकीं आसात. हे पोरजेशी वच आनी तांकां सांग, आयकात, आयकत रावात, पूण तुमकां कांय समजोचें ना. पळयात, पळयत रावात, पूण तुमकां कांयच दिश्टी पडचें ना. हे पोरजेचें काळीज निबोर जालां. दोळ्यांनी तांकां दिसना जावंक, कानांनी तांकां सारकें आयकना जावंक, मनान तांकां समजो येना जावंक, आनी ती म्हजेशी परतून येवन हांवें तांकां बरीं करिना जावंक. तांचे कान बेरे जाल्यात, तांणी आपले दोळे गोट धांपल्यात. म्हणटच हें जाणा जायात, आपल्या थारणाचो निरोप देवान विदेशांक धाडला. ती तो आयकतली. दोन आख्खी वर्सां पावलो भाड्याच्या घरांत रावलो. आपणाक मेळूंक येताले तितल्यांकूय तो बरे भाशेन घेतालो. आनी काळजीदारपणान आनी कसलीच आडकोड नासतना देवाचें राज पुरगोडटालो आनी सोम्या जेजू क्रिस्ता विशीं शिकवण दितालो.